येता. जेजू आमच्या तुझे जोशी धावून धावून आमी येता. तुझे बेसांव आमकां मागता, तुझे बेगीन आमी लिता. जेजू आमच्या तुझे जोशी धावून धावून आमी येता. तुझे बेसांव आमकां मागता, तुझे बेगीन आमी लिता. भक्तांच्या तोंडांतली व्हांवता जाणवाय, ताची जीब उचारता ती उतरां सारकी. ताच्या काळजान रिगल्या ताचे देवाची स्मृती. तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस हांव येता. तुमकां देव कृपा दिवं फादर. आनी मागीर मोगाचो येवकार मिसा बलिदानान वांटो घेवपाक हे मिसाचें इंतेसांव तशेंच आमचे इजोण एकल्याची इंतेसांव आसतली. तांणी तांचे पासत मागोंक लायला. जी आपलो वाडदीस समोर उमता वो आपलो लग्नाचो दीस समोर उमता वो आमची मोगाची जी मरून गेल्या तांचो आमी उगडास करता. तांकां सगल्यांक देवाच्या हातान भेटोवन हें बलिदान आमी सुरू करया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज इग्रोज मात आमकां भाग्योन तोमास आक्विनस, याज्ञीक आनी धर्म शास्त्री ही परब समारंभ आमंत्रण दिता. ताणें खुबशे नियाळ करून बरयल्लें आसा आनी फिलॉसॉफर तसो थियोलॉजन कसो ताका पाचारता, कित्याक ताणें खुबशे अशे शिकवण करून ताचे विशय बरोवन पोजायक एक बरी खबर देवाची आपले बरोवण्या वरवीं दवरलेली आसा. तो 1224 ह्या वर्सा जल्मलो आनी 1274 ह्या वर्सा तो मेलो. पूण थोडेशीं वर्सांनी जियेता आसतना ताणें खुबशे तो शिकलो आनी शिकून दुसऱ्यांक दिवंक आपले बरोवणेन ताणें दवरले. आनी जे कोण पाद्री जावंक ट्रेनिंगाक वेतात तांकांय हे शिकून शिकची पडटा आनी ताचे कडसून आमी अदीक देवा लागीं पावता. तो ताणें देवाचें उतर आपले काळजान घेतलें, नियाळलें आनी तें फळादीक जालें. न्हय फकत 30, 60, 100 फळां अशीं तो दिवंक वावुरलो. आमच्या जिवितान आमी फळादीक जावंक आमी सबलिदान देवाचो आदार मागता आसतना आमची पातकां ओळखून घेवन आमी म्हणुया. हांव पातकी ईश्वर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणानो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोट अपराध. पासत बेगिया सुद्दां सांगपाक मागीर सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देव लागीं विनंती करात म्हणून मागून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक, आमची पातकां बोगसूंक, आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. सर्व जाणार आनी मोगाळ बापा, भाग्योन तोमासाक तुवें क्रिस्ती संपूर्णायेच्या आनी दैवीक जाणवायेन जोडचे उर्बेन पेटयलोय. ताची शिकवण सारकी समजून घेवंक आनी ताचे देखी बरीत जिविताचो पाटलाव करूंक तुजी दारूळ कृपा आमकां दी. आमच्या सोम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देवचे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन.
साम्युलाच्या पयल्या पुस्तकावेले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्पोर नाथाना कडेन असो उलयलो, वच आनी म्हज्या सेवका दाविदाक अशें सांग. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, म्हाका रावंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय? इजिप्तांतली इस्रायलितांक भायर काडली ते घडयेतावन आज पर्यान हांव केन्नाच एका घरांत रावंक ना. पूण एक वाटसूर कसो तुमच्या तोंबू मदें हांवूय एका तोंबूंत रावलां. आखे इस्रायल पोरजे बराबर सगळे कडेन हांव भोंवत आसलो तेन्ना म्हजे पोरजेक गोवळ्या पोरी चलोवंक हांवें नितीदार नेमलोले तांकां केन्ना तरी हांवें मोळां जायत? देवदार रुखाचें घर तुमी म्हाका कित्याक बांदूंक ना? आतां म्हज्या सेवका दाविदाक तुवें सांगलेलें आसा तें हें. दोलबारांचो सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, शेळयां फाटल्यान वचून तूं तांकां चोरयतालो थंयचो हांवें तुका इस्रायल म्हजे पोरजेचो फुडारी करूंक आपोवन हाडलो. आनी तूं वेताय थंयसर हांव वेतालों. आनी तुज्या दोळ्या मुखार तुज्या दुस्मानांक हांवें नपयत केलें. आनी प्रिथुमेच्या व्हडांतल्या व्हडांक फावो जाल्लो मान हांवें तुका दिलो. त्या भायर इस्रायल पोरजेक हांव एक गांव दितलो आनी ती थंय वस्ती करतली आनी कोणूच तिका त्रास दिवचो ना. इस्रायल म्हजे पोरजेक हांवें नितीदार नेमले त्या दिसांनी खोटे मनीस तांकां त्रास दिताले तशें ते आनीक दिवचे नात. सगळ्या दुस्मानांक पयस करून हांव तिका विसव दितलो. सर्वेस्पोर तुका वर्तो करतलो. सर्वेस्पोर तुका एक घोराणें उत्पन्न करतलो. तुजे दीस बरोवन तुज्या पुर्वजां सांगाती तूं विसव घेवंक वेतोच हांव तुजे फाटल्यान तुजे संस्थींतल्या तुज्याच रोगताच्या एकल्याक उत्पन्न करतलो आनी तुजी राजवटकी थीर सांबाळतलो. तोच म्हज्या मानाक एक घर बांदतलो आनी ताचें शिंवासन हांव सासणांक राखतलो. हांव ताचो बापूय जातलो आनी तो जातलो म्हजो पूत. खोटेपण करीत जाल्यार मनशांचे चाली प्रमाणें ताचेर बडी मारून हांव ताका खास्त लायतलो. तुजे आदले राजा वयलें हांवें म्हजें भोलेपण काडलें तशें ताचे वयलें हांव केन्नाच काडचो ना. तुजें घोराणें आनी तुजी राजवट म्हजे मुखार सदांच सुरक्षीत उरतली आनी तुजें शिंवासन सासणांक तोखता तसलें करतलो. हीं सगळीं उतरां आनी हीं सर्व दर्शनां नाथानान दाविदाक कळीत केलीं. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, सदांकाल म्हज्या विंचलोल्याक म्हजें भोलेपण दाखयतलो. आनेकदां म्हणुया, सदांकाल म्हज्या विंचलोल्याक म्हजें भोलेपण दाखयतलो. हांवें विंचून काडलां, ताचे कडेन हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला. तुजी संसद सदांकाल तोगयतलो. हांवें स्थापलोलें तुजें शिंवासन सदां सर्वदां सांबाळतलो. जबाब, सदांकाल म्हज्या विंचलोल्याक म्हजें भोलेपण दाखयतलो. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या तारुणाचें खडप, आनी हांव ताका म्हजो मालगडो पूत करतलो. संवसाराच्या राया मदें भोव व्हरतो. जबाब, सदांकाल म्हज्या विंचलोल्याक म्हजें भोलेपण दाखयतलो.
सोदांकाल ताका म्हजें भोलेपण दाखयतलो आनी केल्लो कोरार घोट तोखतलो. ताची संसोद हांव नितेकाळी सांबाळतलों. सोर्ग आसोसोर ताचें शिवासन उरतलें. जबाब: सोदांकाल म्हज्या विंचलोल्याक म्हजें भोलेपण दाखयतलो. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. बी देवाचें उतर आनी जेजू तो ओंपी. जाका तो मेळटा तो सासणाक तोखता. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोनिया. जेजू दोरयाचे वेळेर नव्यान शिकूंक लागलो, पूण लोकांचो येदो व्हडलो जमो ताचे सोशी एकटवलो की तो होड्यार चडून बसलो आनी सगलो लोक दोरयाचे उदकाचे देगेक पर्यंत रावलो. ताणें तांकां सोबार शिकोवण्यो वपारांनी दिल्यो आनी शिकयता शिकयता ताणें अशें म्हटलें: आयक, एक वोंपी वोंपूंक गेल्लो आनी वोंपतना थोडें बी वाटेचे देगेर पडलें आनी सुकण्यांनी येवन तें खेलें. दुसरें जोबोशे माती नासली तसले खोडपी जमनीर पडलें आनी मातयेची खोलाय ना जावन तें वेगींच किल्लोलें, पूण वोत येतोच करपोलें आनी मूळ ना जावन सुकलें. दुसरें कांट्या मोदें पडलें. कांटे वाडले आनी ताणें तें दामून दवरलें आनी पीक जावंक ना. आनी हेर बी बरें जमनीर पडलें. तें किल्लोलें आनी वाडलें आनी ताका पीक जालें, एकाक 30, एकाक 60 आनी एकाक 100. आनी ताणें म्हटलें, आयकूंक कान आसलोल्यांनी आयकुचें. आनी तो एकलो आसलो तेन्ना 12 बरोबर ताचे सांगाता आसलोल्यांनी त्या वेपारीची समजणी ताचे कडेन विचारली आनी ताणें अशें सांगलें: देवाचे राज्याचो गूट ओळखूंक तुमकां दिला आसा, पूण भायर आसा तांकां पळयतात तांकां कांयच दिसना जावंक आनी आयकता तांकां कांयच समजना जावंक ना. जाल्यार ती आपले जिवीत बदलतीत आनी तांकां भोगसणें मेळत देखून सगले वेपाऱ्यांनी सांगत. मागीर ताणें म्हटलें, ही वेपार तुमी नकलो तो सगल्यो हेर वेपारी कश्यो जाणा जातल्यात. वोंपी वोंपता तें उतर. जी कोण उतर वोंपलोले वाटेचेर आसात तीं हीं. तांणी हें आयकना फुडें सैतान रोखडोच येता आनी ताचे काळजान वोंपलोलें उतर काडटा. तेच परी खोडपी जमनीर वोंपलोलें बी घेता तीं हीं. उतर आयकतूच रोखडेंच काळजान तें मानता, पूण तांकां आपणा भितर पाळ मात ना, चड वगत तें तिगोना. उपरांत उतर लागून खास उपरांत लेकून खास वो धुमाळो येना फुडें तांचो भावाट रोखडोच हालता आनी कांट्या मोदें वोंपलोलें बी घेतात तसलीं आनीक आसात. ती उतर आयकता, पूण संवसाराचे हुस्के
किरेस्कायेचे बोड आनी हेरां वस्तूंची आशा येता आनी उतर दामून दवरता आनी ताका पीक जायना आनी बरें जमनीर वोंपलोलें बी घेतात तें उतर आयकता तें मानून घेता आनी पीक दिता एकाक 30 एकाक 60 आनी एकाक 100. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तकांतली आयची वाचपां आमकां जण एकल्या उगडास करता की जे काळीज देवाचें उतर आयकता तें तो बांदता. आमी पयले वाचपान आयकलां कशे भाशेन नातान प्रवादी दाविदाशी वेता आनी सांगता जें तूं देव मंदीर बांदूंक सोदता देवा पासत तें तूं बांदचो ना. आनी हो संदेश जावन आसा देवाचो, कित्याक देव तुजें काळीज बांदूंक सोदता आनी तूं देवाचें उतर आयकोन ते प्रमाणे जिवंक तो ताका हुस्कायता. आनी आमी जाणा कशे भाशेन दावीद आपलें जिवीत जियेता आनी हातूनय सांगलेलें आसा दावीद शेकी तें देव मंदीर बांदचो ना पूण येतलो म्हणल्यार ताचो पूत शेकी हें देव मंदीर बांदता. तर हातून आमी पळयता दावीदाचें काळीज देवाचे उतराचेर नियाळून तें पाळूंक तो प्रयत्न करता. तो खालतो रावता आनी विश्वासी जाता देवाक. जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता आनी तें आमच्या जिवितांत पाळटा अशेंच जाता. आमी देवाक विश्वासी रावता, देवाच्या उतराक आमी खालते रावतात. तशेंच आमी शुभ वर्तमानांत पळयलां कशे भाशेन जेजू हे वेपारीन आमकां सांगता कसले जमीन आमी जावंक जाय. जरी तर आमी एक बरी जमीन म्हटल्यार आमचें काळीज एक बरी जमीन जावंक जाय. आनी जेन्ना आमचें काळीज बरी जमीन जाता तेन्ना आमी न्हय फकत देवाचें उतर आयकता तें आमी मानता आनी आमच्या जिवितांत तें पाळूंक प्रयत्न करता. आनी जेन्ना आमी प्रयत्न करता पाळूंक आनी मानूंक तेन्नाच आमी पीक दिता आनी पीक जावं 30, 60 वा 100. तर मागीर आमी मिसा बलिदानान आमचें काळीज हे बरी जमीन कशें जावंक देवाक बरें आनी खरें पीक दिवंक 30, 60 वा 100 देवाचो आदार आमकां मागून घेवया. गीत गावया. C13 पानाचो अंक 33. C13 पेज 33. शेतांतली सगळी कणसांनी बियां, जमनींतली सगळी फळांनी पिकां, मुकुट वावराचो संतोष कोशाचो उरूमेद आमच्या जेवणाचो. सगळी पादाना दानाचो भार घडून तुजो एकूच संसार. ताचे वरवीं आमी एका जाग्यार एका जागेर तुजे मुखार. म्हजे भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोद पदवीदार देवाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नखे पवित्र सवयीच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन. देवा आमच्या स्वर्गींच्या बापा, भाग्यवान थॉमस आक्विनासाचे पोरबे दिसा खुशेन आमी तुका हो योद समोरमता. ताची शिकवण घेवन एका ताळ्यान आमी ताका वाखणटा आनी आमकांच आनी आमचे सोर्व तुका सोपुनायक दिता. हे आमचे सोपुनायेन तूं स्विकार कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी शासनाच्या देवा, सर्वकालीन सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं
आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ रघुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सोबा नव्या पोळान सुफोळ कोत्ताय. तुज्या विस्वासी मोगाची तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांचे उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दिता निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाता संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कोशीन कोस मरण सोसून वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. त्याच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावाताचो कूट परगटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाता आनी काशिल्ले पियेता, तितलेय पावटी तूं वैभवान एकसोर आमी तुजें मरण परगटता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमीचेर विस्तारलोले पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप नेरी आनी सिमा आमच्या गोंडली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बारबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बोरमासो धरून मेल्ल्या ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आमच्या इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक पलझडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माय सांगाती, निर्मलपती भाग्यवान सुजे, भाग्यवान धर्मदुतान सर्व काळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखाक आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुमी मागावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूटाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता, तशी आमची बातकां भोगोस आनी आमकां ताडेन पडोवंक नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोद वायटांतली आमकां निवार. दया कर ह्या जिवितांत सोस्क आमकां दी.
सोर्गींच्या सुखाक आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरमाशन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडवी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकांचे न्हय म्हणजे पवित्र सभेचे भावाताचे दीस काल म्हणजे कशें पोरमांनी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवें आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तूं म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली आमी गीत घेवया D13 जेजू आमचे काळजान आयिल्लो आसा आमी आमचे दोळे बंद करून जेजूक रिगून रावया जे परी ताचे उतर आमी आयकता तें आमी पाळूंक आमचे जिवितान ताचो आदार मागुया
हो विस्वासी आनी शाणो कारबारी घरांत आसलेल्या वेळार घोवाचें माप मेजून दिवंक दोनयान ताका आपले घोराचो अधिकार दिला. प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गींचे बापा, जेजू आमचो जिवो उंडो, ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय. तोच आमचो गुरू, ताचे शीश आमकां करूंक तूं शिकयताय तें सगलें सोत आमचे जिणेंत मानून घेवंक आनी प्रितीमोगाच्या कोन्यांनी तें पाळूंक आमकां कृपा दी म्हूण बागियोन थॉमस आक्विनासाचे पोरबे दिसा आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. सोर पदवीदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. आमेन. वचुयांत क्रिस्ताचे मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा मिसा बलिदानान वांटो घेतले खातीर, तशेंच आमच्या साकिस्तांवांक, कॉयराक आनी मिडिया टिमांक. आमी सान फ्रांसीस शावेराचे मागणें बरोबर घेवया. सान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान जे काली सगळेंच नासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोडून मेळ्ळोय. हे पासत बापान तुका स्वर्गांत म्हणून बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेखून कुसूंक दिली ना. हे रेण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोती मागता. जोणेकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोकटे पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्मे सवें बापाक वाखाणटाव. आमेन. गीत गावया F8 पानाचो अंक 89. F8 पेज 89. Papa's moime, orgot kora. Papa's moime, orgot kora. Jesus omi, Jesus omi. Evace son, korestace. Tori eva por victor. Jesus morai na koinina. Papa's moime, orgot kora. Papa's moime, orgot kora. Jesus omi, Jesus omi.
गीत घेवया पेज 9 A19 मिसाची बेट सुरू जाता A19 मिसाची बेट सुरू जाता आमी सगळीं तयार जावया आमचो यादीक भितो सोदना आमी सगळीं येवकार देवया आमचो यादीक भितो सोदना आमी सगळीं येवकार देवया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळ्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो योगकार दिता. तुमची मागणी आसा ती मनांत दवरात. ह्या मिसाची जी खेरी 3 दिसां आसा ती मनांत धरून आनी जाणी आमकां मागण्याची विनंती केल्ली आसा तांकांय आमच्या मनांत धरून ह्या मिसान आतां आमी भोक्तीपणी वांटो घेवया. आयज आमी थॉमस आक्विनाचो याज्ञीक आनी धर्मशास्त्री हाचें फेस्त समोर उरता. तो 5 वर्सांचोच आसतना इतालियाचो तो ताका बेनेडिक्टीन ऑब्लेट म्हणून मॉन्ते कसिनो म्हणटा पळय तिचो त्या व्हडल्या मोठान धाडलो. धाकटोच आसतना तो भुरगोच आसतना 10 वर्सांचो नेपल्स नापोली म्हणटा पळय तिचोर युनिवर्सिटीन ताणें प्रवेश घेतलो आनी 18 वर्सांचो आसतना तो डॉमिनिकन जावंक गेलो. ताच्या बापायक तें बिलकूल आवडनासलें कित्याक ते व्हडले दर्जाचे ताका एका तोर्रान बांदून थिंचर भितर घालो. ताची भयणीन ताका पुस्तकां दिलीं. ही सगळीं पुस्तकां ताणें देकोर करून काडलीं आनी ते पळय डॉमिनिकन आसलेले ते आयले उगीच ताका वयतान जशे भाशेन पावलूक एके पांटलेन घालून सकयल देंवयलो ते भाशेन ताका देंवयलो आनी सोमतो ताका जर्मनीक पाठयलो कित्याक तो इतलो हुशार आसलेलो. आल्बर्ट द ग्रेट म्हणटा पळय तो एक पाद्री आनी हुशार आसलेलो. ताचे बरोबर ताका शिकवण दिली. ताणें सगळेंच एकदम बरें करून तो दोतोर जालो इगोज मातयेचो आनी ताणें इतलें बरयलेलें आसा की खरेपणी आयज पर्यंत ताच्या बरोवपाचे परिणाम आमचेर जाल्लो आसा. कित्याक ताणें थॉमस्टीक म्हणजे फिलॉसॉफी तातूंत एक पद्दत सोदून काडली आनी ते पद्दती प्रमाणे सगळें आमचें शिकप जाता. म्हणटच आमी देवाक दिनवास या. ते म्हणटाले हो भुरगो कांयच करचो नासलेलो कित्याक आतां मोठो कहो आहलो आनी लोलो कहो दिसतालो पूण देवान ताका इतली हुशारकाय दिल्ली की सगळे जाण अजाप जाता. ताका आमी म्हणटा प्रॉडिजी. एके वटेन 40 आनी 9 वर्सांचो आसतना तो मेलो पूण ताणें इतलें बरयल्लें आसा. आयज पर्यंत आमी तांतू मेर्गो म्हणटा पळय ते ताणें बरयल्लें आसा. ओ सालुतारीस ओस्तिया ही वरेसां सगळीं ताची आनी कॉर्पूस क्रिस्ती पळय फेस्त आसा तें ताणें सगळें रचून दवरलेलें आसा 13व्या शेंकड्यांत. तर आमी देवाक दिनवास या याज्ञिका पासत आनी धर्मशास्त्रा पासत. आनी आतां आमी देवान जें आमचे पासत सगळ्यांनी निवडलेलें आसा त्या प्रमाणे घडोवन येवच्याक आमी फकत ताका सहकार करूंक जाय पूण खूब फाटीं आमी करिना. आमी आमचेच वाद्याचे जाता आनी देवाक सांगता हे भाशेन आमकां करून घे म्हणून. ताचे येवजणे प्रमाणे जावचें आसतना आमी दुसरेंच कोत्ता आनी हाका लागून खूब आमचे भितर उचांबूळ आसता. ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें बोगसणें मागया. काळजान थावन दूख दोत्तेल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर. सोम्या काकूत कोर. सोर्प दितात देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. सर्व जाणार आनी मोगाळ बापा भाग्यवंत तोमासाक
तुवें क्रिस्ती संपूर्णायेचे आनी दैवीक जाणवाय जोडचे उर्बेन पेटयलोय. ताची शिकवण सारकी समजून घेवंक आनी ताचे देखी बरीत जिणेचो पाटलाव करूंक तुजी दराळ कृपा आमकां दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता, राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी शिंतिदान आयकुया. साम्युएलाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्पर नाताना कडेन अशें उलयलो, वच आनी म्हज्या सेवका दाविदाक अशें सांग. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, म्हाका रावूंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय. इजिप्तांतली इस्रायेलांक भायर काडली त्या घडये हांव आयज पर्यान हांव केन्नाच एका घरांत रावूंक ना. पूण एक वारसूर कसो तुमच्या तंबू मदें हांवूय एक तंबू जालो. आखे इस्रायले पोरचे बराबर सगळे कडेन हांव भोंवत आसलो तेन्ना म्हजे पोरचे गवल्या पोरी चलोवंक हांव नितीदार नेमलोल्या तांकां केन्नाच तरी हांवें म्हणलां जायत, देवदार रुखाचें घर तुमी म्हाका कित्याक बांदूंक ना. आतां म्हज्या सेवका दाविदाक तुवें सांगचें आसा तें हें. दलबारांचो सर्वेस्पर अशें म्हणटा, शेल्या फाटल्यान वचून तूं तांकां चोरयतलो. थंयचो हांवें तुका इस्रायल म्हजे पोरजेचो फुडारी करूंक आपूण हाडला. आनी तुवें वेताय थंयसर हांव वेतलो आनी तुज्या दोळ्या मुखार तुज्या दुस्मानाक हांवें नपयत केला. आनी प्रितुमेच्या व्हडलांतले व्हडांक हांव फावो जालो म्हूण हांवें तुका दिला. त्या भायर इस्रायल पोरचेक हांव एक गांव दितलो आनी ती तुवें वस्ती करतली आनी कोणूच तिका त्रास दिवचो ना. इस्रायल म्हजे पोरचे हांवें नितीदार नेमले त्या दिसांनी कोटे मनीस तांकां त्रास दिताले तशें ते आनीक दिवचे नात. सगळ्या दुस्मानांक पयस करून हांव तिका विसव दितलो. सर्वेस्पर तुका वर्तो करतलो. सर्वेस्पर तुका एक घराणें उत्पन्न करतलो. तुजे दीस बरोवन तुजे पुर्वजां सांगाती तूं विसव घेवंक वेतोच हांव तुज्या फाटल्यान तुजे संस्थेंतल्या तुज्याच रोगताच्या एकाच उत्पन्न करतलो आनी तुजी राजवटकी तीर सांबाळटलो. तोच म्हज्या मनाक एक घर बांदतलो आनी तांचें शिवासन हांव सासणाक राखतलो. हांव ताचो बापूय जातलो आनी तो जातलो म्हजो पूत. कोटेपण करीत जाल्यार मनशाची चाली प्रमाणे ताचेर बोदी मारून हांव ताका कास लायतलो. तुजे आड राजा वयलें हांवें म्हजें बलेपण काडलें तशें तांचे वयलें हांव केन्नाच काडचो ना. तुज्या घराण्या आनी तुजी राजवट म्हजे मुखार सदांच सुरक्षीत उरतली आनी तुजें शिवासन सासणाक तोखता तशें करतलो. हीं सगळीं उतरां आनी हीं 16 दर्शनां नातानान दाविदाक कोलीत केलीं. देवाचें उतोरें. देवाचे ओडकार. देवाचे उतराक आमचो जबाब. सदांकाल म्हज्या विंचलोल्यांक म्हजें बळेपण दाखयतलो. म्हणुया, सदांकाल म्हज्या विंचलोल्यांक म्हजें बळेपण दाखयतलो. हांवें विंचून काडलां ताचें कडेन हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला. तुजी संसद सदांकाल तोगयतलो. हांवें स्थापलोलें तुजें शिवासन सदां सर्वदां सांबाळटलो. जबाब. सदांकाल म्हज्या विंचलोल्यांक म्हजें बळेपण दाखयतलो. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हजें तारुणाचें कडप. आनी हांव ताका म्हजो मालगडो
पूत करतलो. संवसाराच्या रायांमध्ये भोव व्हरतो. जोबाब, सदांकाल म्हज्या विंचलोल्यांक म्हजें बळेपण दाखयतलो. सदांकाल ताका म्हजें बळेपण दाखयतलो आनी केल्लो करार गोट दोगतलो. ताची सुसोत हांव नितेकाली सांबाळटलो. सोर्ग आसो सोर ताचें शिवासन उरतलें. जोबाब, सदांकाल म्हज्या विंचलोल्यांक म्हजें बळेपण दाखयतलो. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. बीन देवाचें उतर आनी जेजू ती वंपी. जाका तो मेळटा तो सासणांक तोखता. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सवे आसो. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्याम. जेजू दर्याचे वेळेर नव्यान शिकोवंक लागलो, पूण लोकांचो येदो व्हडलो जमो ताचे सरशीं एकटवलो की तो ओड्यार चडून बसलो आनी सगलो लोक दोडेर उदकाचे देगेर पर्यान रावलो. ताणें तांकां सोबार शिकोवण्यो वपाऱ्यांनी दिल्यो आनी शिकयता शिकयता ताणें अशें म्हणलें, आयकात. एक वंपी वंपूंक गेलो आनी वंपतना थोडें बी वाटेचे देगेर पडलें आनी सुकण्यांनी येवन तें खेलें. दुसरें जबरशी माती नासली तसली खोडपी जमनीर पडलें आनी मातयेची खोलाय ना जावन तें बेगीनच किरलोलें, पूण वत येतोच करपोलें आनी मूळ ना जावन सुकलें. दुसरें कांट्यां मदें पडलें, कांटे वाडले आनी ताणें तें धांपून दवरलें आनी पीक जालें ना. आनी हेर बी बरे जमनीर पडलें, तें किरलोलें आनी वाडलें आनी ताका पीक जालें. एकाक 30, एकाक 60 आनी एकाक 100. आनी ताणें म्हणलें, आयकूंक कान आसलेल्यान आयकुचें. आनी तो एकलो आसलो तेन्ना 12 बरोबर तांचे सांगाता आसलेल्यांनी त्या वपारीची समजणी ताचे कडेन विचारली आनी ताणें अशें सांगलें, देवाचें राजाचो गूड ओळखूंक तुमकां दिलोलें आसा, पूण भायर आसात तांकां पळयतना तांकां कांयच दिसना जावंक आनी आयकतना तांकां कांयच समजना जावंक ना जाल्यार तीं आपलें जिवीत बदलतीत आनी तांकां बोक्षणें मेळटलें देखून सगळे वपाऱ्यांनी सांगप. मागीर तांकां म्हणलें, ही वपार तुमी नकळत, तर सगल्यो हेर वपारी कश्यो जाणो जातल्यात. वंपता तें उतर. जीं कोण उतर वंपलेले वाटेचेर आसात तीं. ताणें तें आयकलें फुडें सैतान रोखडोच येता आनी ताच्या काळजांत वंपलेलें उतर काडटा. तेच परी खोडपी जमनीर वंपलेलें बी घेतात तीं. उतर आयकतच रोखडींच खुशालकायेन ते मानतात, पूण तांकां आपणा भितर पाळनात आनी चड उगोत तीं तोगोनात. उपरांत उतराक लागून खास वो दुमाळो येना फुडें ताचो भावार्थ रोखडोच आलता आनी कांट्यांनी मदें वंपलोलें बी घेतात तसलीं आनीक आसात. तीं उतर आयकतात, पूण संवसाराचे हुस्के, गिरेस्तकायेची भूल आनी हेर वस्तूंची आशा येतात आनी उतर दांपून दवरतात आनी तांकां पीक जायना.
आनी बरें जमनीर वंपलोलें बी घेतात ती उतर आयकोतात ते मानून घेतात आनी पीक दितात एकाक 30 एकाक 60 आनी एकाक 100 जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणी तुका क्रिस्ता. देवान आपले येवजणी प्रमाणे सगळें थारायलेलें आसा आनी ताका आमचो सहकार जाय. आमी पळयलां कशे भाशेन लोकांन इज्रायलितांनी देवाक विनंती केली, जबरदस्तीन ताचे कडेन मागलें आमकां एक राजा जाय म्हणून. तो म्हण लागलो हांव पुरो ना तुमकां राजा, पूण ताणें तरी पूण मागलो आनी ताका सामुएलान एक राजा मागून दिलो कित्याक देवान हें सगळें घडोवन हाडलें. ताणें सालूक दिलो. आमी जाणो कशे भाशेन सालू एकदम बरो आसलेलो पूण मागीर आपल्या पोडांत रावन ताणें सगळें ओगडायलें आनी मागीर दाविदाक नेमलो. ह्या दिसांनी आमी हें सगळें वाचलेलें आसा, आयकलेलें आसा, नियाळलेलें आसा आनी आमी कितें म्हणून समजोतात आयज पळयात. देवाक दावीद घर बांदूंक सोदता पूण तो म्हणटा असलीं घरां वय. आमी पळयता ह्या संवसारांत कितले म्हणलें तूं राजवाडे येवन गेलेले आसात, म्हणजे एम्पायर्स, रोमकार आसलेले, ब्रिटीश आसलेले, आतां तांचें कांय ना, फकत थोडेंच उरलेलें आसा आनी हे भाशेन चालूच आसा. काँग्रेस आसलेलें काँग्रेस केलें, आतां BJP आसा, मागीर हे भाशेन सगळें चलता येता आनी वेता. पूण देवाचें राज सदांच तगतलें म्हणून आयज आमकां कळयल्लें आसा. ताचें मंदीर असलें न्हय, ताचें मंदीर जावन आसा आमी सगळीं जाणां. ताचें सिंहासन फकत एका कदेलीचेर ना, ताचें सिंहासन आख्खो संवसार जावन आसा. तो ताणें आमकां कितें दुसरेंच शिकयलेलें आसा. हें उतर ताचें समजोवच्याक आमची मनां आमी उक्ती दवरूंक जाय आनी तेन्नाच की आमकां तें समजतलें. आयज जेजून आमकां सांगलां कशे भाशेन देवाचें उतर तो आमकां दिता, पूण आमी कशें म्हणून तें स्विकारता, समजता आनी तें आमी पाळटा. आमचे वस्तुंगी तें जायना. ताका लागून ताणें आमकां ताचो पवित्र आत्मो दिलेलो आसा. पवित्र आत्म्याच्या आसण्यांत आनी जेजू आमचे भितर आसा ताचे बरोबर हें सगळें आमकां समजोंक लागता, कित्याक आमी जावन आसा ताचें मंदीर आनी तो आमचे भितर जियेता आनी तो आपलें राज आमचें सवें आनी दुसऱ्यां बरोबर चलयता. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी जेजूक आमचें जिवीत उदीक आनी उदीक दिवया आनी जेन्ना आमी ताचे बरोबर जियेतल्या तेन्ना तो आमचे भितर आमच्या उतरांनी कोन्यांनी चालींतल्यान सगळें फळदायक करतलो. आनी आमी तें पळयलेलें आसा, आमी तो अणभव घेतलेलो आसा. ते भाशेन आमचें जिवीत आतां अदीक आयच्या दिसा घडोवन येवच्याक आमी तें ताकाच सगळें समोर पळोवया. आनी आतां आमचे हात जोडून दोळे बंद करून तो केन्नाच आमकां सोडिना, तो आमचे बरोबर आसा, कित्याक तो जावन आसा आमचें जिवीत आनी ताचे विरेत आमच्यान जिवंक जायना. तो आमकां प्रत्येक सुस्कारान आपल्या जिवितान बोधता आनी आमी कोण ताचें सगळें घडोवन येवंक जाय बापाचे येवजणे प्रमाणे तें तो आमकां घडोवन हाडटा. प्रत्येकाक एक खेरीत किरकोळ काम आसा, तें आमी न्हय, तोच आमचें सगळें करता, पूण ताका आमचो सहकार जाय. आमी पूर्णपणे तो सहकार ताका दिवया आनी आमचें जिवीत आतां ताका समोर पळोवन ताचे येवजणे प्रमाणे आमचें जिवीत घडोवंक ताकाच आमी आमचें जिवीत दिवया. आमेन. गीत घेवया, पेज 37, C22. माफी मागता शांती दिता, C22. माफी मागता शांती दिता, देवा पेल्याक मोगा
म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान आनी मागणी सुरपो दितात देवा बापाक मानता तसलीं जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, भाग्योन तोमासाच्या परबे दिसा खुशेन आमी तुका हो योजना समर्पिता. ताची शिकोवण घेवन एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा आनी आमकांच आनी आमचें सोर तुका संपूर्ण दिता. हें आमचें समर्पण तूं स्विकार कर तुज्या पुता जेजूच्या नांवीन. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सुरपो दितार आनी शासनाच्या देवा, सर्वकालीन चोरता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सुभा नव्या बोळान सुफळ कोत्ताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोत्ताय. तुजे सोडवणीचो फळ आमकां लाभच्याक तांचे उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका आसोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका आसोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरोन सुसूंक वचे आदीं जेजून उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो बापा, ते आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनचे पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. मावळताचो गुटपोर गोठुया. सोम्या जेजू तुजे मोरोन आमी सोमरता. तुजे पुणो जीवन पण पोर गोठा तुझ्या येण्याक आवडटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडोणी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आनी सिमिया आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजे परजोळी तुमकां मळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती
शेपोती बा घेवन झुजे बा घेवन दौरून दिवत आनी सगळें तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सुरपदिदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सदां म्हणटा, पूण कोण म्हणटा तो आमचे सवय म्हणटा, कित्याक आमी ताचे कुडीचे सांदे आनी आमी जावन आसा ताचे बरोबर वावुरतले देवाचे राज. तर आमी ताका एकवटोन सगळी आमची मागणी देसा आमचे पासत आनी हेरां पासत मनान दवरया आनी काळजान थावन ताचे पवित्र आत्म्यान बरोवन म्हणया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेंक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान उतरेकता. तर आमकां जीवदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटाय. कित्याक राजवती पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्म दितांक म्हणलें आनी आतां आमकां हांगसर आनी गारे आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जेजूक एकवटोन एकामेकाक आमी ताची शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हणून हांव सोत मानता. सगळे वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार भोव मोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कडसून म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. गीत घेवया पेज 71 D42. तुजेच फाटल्यान येता जेजू. D42. मोगळा जेजू तूं आमच्या काळजांत आतां आसाय.
आमचे कुडींत मनांत ओतम्यान तुका आमी स्विकारलेलो आसा. वय तूं आमचे कुडींत तुजें मंदीर कशें आमकां करून तूं आमचे भितर जियेताय आनी आमी सगळीं जाणां तुजे कुडीचे सांदे. तर आमी तुका एकवटून आसा म्हणटोच तूं आमचे भितर आसाय आनी आमी प्रत्येक जाणां सगळें आमचें तुका समर्पून तूंच आमचो वापर कर. घे दोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां, तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. ओ विस्वाशी आनी शाणो कारभारी, घरांत आसलेल्यांक वेळार घोवाचें माप मेजून दिवंक दोनयान ताका आपल्या घोराब्याचेर अधिकार दिला. मागुया. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, जेजू आमचो जिवो उंडो, ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय. तोच आमचो गुरू. ताचे शिस आमकां करून तो शिकयता तें सगळें सोत आमचे जिणेंत मानून घेवंक आनी प्रीत मोगाच्या कोरण्यांनी तें पाळूंक आमकां कृपा दी म्हूण भाग्यवंत तोमासाच्या परबे दिसा आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोद तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर्वोदिदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं जाणां बरोबर म्हणया. सांव फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळ्यांच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तुगेलोय आनी जीव जोरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार महिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाचता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें सांव फ्रांसीसा कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबें बापाक वाकाणटा. आमेन. गीत घेवया. पेज 93 F17 पोवीत बेट मिसाची F17. Soba, el mundo
Page 31, A70. Break forth into joy. A70, page 31. A70. Break forth into joy, O my soul. Break forth into joy, O my soul. In the presence of the Lord, there is joy forevermore. Break forth into joy, O my soul. Break forth into love, O my soul. Break forth into love, O my soul. In the presence of the Lord, there is love forevermore. Break forth into love, O my soul. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace and peace of our Lord Jesus Christ be with you all. And with your spirit. Today, we remember Saint Thomas Aquinas, a 13th century Dominican priest. He was a great scholar, teacher, and writer. He has written more than 60 books. The famous one is Summa Theologiae. In Latin, it means summary of theology. He served the church through his writings and through his teaching. All of us have been called for sainthood. It is not the privilege of a few. Therefore, Jesus said, "Be perfect as my heavenly Father is perfect." But we know all of us are sinners. Therefore, let us ask God to pardon our sins. You were sent to heal the contrite of heart. Lord, have mercy. Lord, have mercy. You came to call sinners. Christ, have mercy. Christ, have mercy. You are seated at the right hand of the Father to intercede for us. Lord, have mercy. Lord, have mercy. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen. Let us pray. O God, who made Saint Thomas Aquinas outstanding in his zeal for holiness and his study of sacred doctrine, grant us, we pray, that we may understand what he taught and imitate what he accomplished through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. A reading from the second book of Samuel. Your house and your kingdom shall be made sure forever before me. That same night, the word of the Lord came to Nathan. Go and tell my servant David, thus says the Lord, would you build me a house to dwell in? I have not dwelt in a house since the day I brought up the people of Israel from Egypt to this day.
But I have been moving about in a tent for my dwelling. In all places where I have moved with all the people of Israel, did I speak a word with any of the judges of Israel, whom I commanded to shepherd my people Israel, saying, Why have you not built me a house of cedar? Now therefore, thus you shall say to my servant, Thus you shall say to my servant David, Thus says the Lord of hosts, I took you from the pasture, from following the sheep, that you should be prince over my people Israel, and I have been with you wherever you went, and have cut off all your enemies from before you. And I will make for you a great name, like the name of the great ones of the earth. And I will appoint a place for my people Israel, and will plant them, that they may dwell in their own place, and be disturbed no more, and violent men shall afflict them no more, as formerly, from the time that I appointed judges over my people Israel. And I will give you rest from all your enemies. Moreover, the Lord declares to you that the Lord will make you a house. When your days are fulfilled and you lie down with your fathers, I will raise up your offspring after you, who shall come forth from your body, and I will establish his kingdom. He shall build a house for my name, and I shall establish the throne of his kingdom forever. I will be his father, and he will be my son. When he commits iniquity, I will chasten him with the rod of men, with the stripes of the sons of men. But I will not take my steadfast love from him, as I took it from Saul, whom I put away from before you. For your house and your kingdom shall be made sure forever before me. Your throne shall be established forever. In accordance with all these words, and in accordance with all this vision, Nathan spoke to David. The word of the Lord. Thanks be to God. Our response: I will keep my love for him always. Together, I will keep my love for him always. I have made a covenant with my chosen one. I have sworn to David my servant. I will establish your dynasty forever, and set up your throne through all ages. He will say to me, You are my Father, my God, the rock who saves me. And I will make him my firstborn, the highest of the kings of the earth. Response: I will keep my love for him always. I will keep my love for him always. For him my covenant shall endure. I will establish his dynasty forever, make his throne as lasting as the heavens. Response: I will keep my love for him always. Kindly rise. You shine as the lights in the world, holding fast the word of life. Hallelujah, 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 hallelujah,
The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Saint Mark. Glory to you, O Lord. Jesus began to teach beside the sea, and a very large crowd gathered about him, so that he got into a boat and sat in it on the sea. And the whole crowd was beside the sea on the land. And he taught them many things in parables, and in his teaching he said to them, "Listen, a sower went out to sow, and as he sowed, some seed fell along the path, and the birds came and devoured it. Other seed fell on rocky ground, where it had not much soil, and immediately it sprang up, since it had no depth of soil. And when the sun rose, it was scorched, and since it had no root, it withered away. Other seed fell among thorns, and the thorns grew up and choked it, and it yielded no grain. And other seeds fell into good soil and brought forth grain, growing up and increasing and yielding 30-fold and 60-fold and 100-fold. And he said, He who has ears to hear, let him hear. And when he was alone, those who were about him with the 12 asked him concerning the parables. And he said to them, To you has been given the secret of the kingdom of God, but for those outside everything is in parables, so that they may indeed see but not perceive, and may indeed hear but not understand, lest they should turn again and be forgiven. And he said to them, Do you not understand this parable? How then will you understand all the parables? The sower sows the seed, and these are the ones along the path where the word is sown. When they hear, Satan immediately comes and takes away the word which is sown in them. And these in like manner are the ones sown upon the rocky ground, who, when they hear the word, immediately receive it with joy, and have no root in themselves, but endure for a while. Then when tribulation or persecution arises on account of the word, immediately they fall away. And others are the ones sown among the thorns. They are those who hear the word, but the cares of the world and the delight in riches and the desire for other things enter in and choke the word, and it proves unfruitful. But those that were sown upon the good soil are the ones who hear the word and accept it and bear fruit 30-fold and 60-fold and 100-fold. This is the gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Most of the time, Jesus spoke to people in parables because at his time, majority were illiterate people. Women were totally illiterate. Among men and boys, only few were literate. So these simple people could understand parables. Parables are basic stories, but they are based on the real life situation which people of Jesus' time knew. And today we heard the parable of the sower and the seed, which we have heard many a times, we have read it, and Jesus himself explains it, so I will not comment on it. But rather, I would like to share with you
an anecdote, not a story, anecdote, a true incident, which probably will enlighten you regarding this parable. Late Father Jerry D'Souza was a Jesuit of Bombay province, 1 year junior to me in theology. After the priesthood, he was posted in one of the Jesuit parishes. Once I met him, so I asked him, Jerry, how is the charismatic movement in your parish? He said, don't talk about those people. I said, why? They are lunatics, he said. I said, why do you say so? Charismatic movement has done such good to the church, especially to our lay people. They go for mass, they read the Bible. Yes, but it has done equally harm, he said. I said, why do you say so? He said, then listen to this. I was in the office, and one day, one of the parishioners, a lady whom I knew very well, she was quite active in the church, she came to me and said, Father Jerry, call my husband right now. He said, why? He's been possessed by devil. He asked her, possessed by devil? Yes, Father. How do you know? He burnt my Bible. He burnt your Bible? Yes, Father. Therefore I'm telling you, call him right now and cast out that devil from him. Father Jerry said, now I am busy. I will do that. Now you please go. Father, don't forget. Call him and cast out that devil from him. Father Jerry was busy and he forgot about it. After a few days, while going for a walk, he happens to meet this lady's life partner. He was coming. They met and he knew him also. They talked. And Father Jerry asked him, I heard that you burned the Bible of your life partner. Yes, Father. May I know why? Father, yes, I should not have done that. I have done a great sin. I admit I am a sinner. But let me explain to you, Father. You know that I work in the factory and I get shifts, first shift, second shift, sometimes third shift. I have 3 kids. They are small, they are studying. I am the person who works and brings the money and give to my life partner, and she was managing everything quite well. Then she went to Pota, Kerala, came back, and since then she is running here and there, neglecting all the household work. And whenever I question her, she says, you are a worldly man. I have been called there in the hospital to lay my hands and to pray. Do you know how many people are healed? I have to go this prayer session here. I have to go to this house and that house. He said, but then who will do all the household work? She had no answer. Many a times I told her, but no improvement. Father, I have to come back home tired. No food is cooked. I have to cook food for my kids and for me. Clothes were not washed. I have to wash my clothes and my kids' clothes. At times house is also not clean. And this lady all the time talks about Bible, Word of God and healing. So I thought, what is the root cause? This Bible. Because constantly she refers to Bible. So I burnt it, Father. Father, let me say once again,
I'm a sinner, I should not have done that. But Father, if you are in my place, what would you have done? Father Jerry says, I remained silent. I knew what was the problem. That lady, very active in the church, goes to Pota. There is nothing wrong in going to Pota. I myself have gone. Nothing wrong in it. But it is like the seed which fell on a rocky ground. No roots, only a little bit on the surface. And she thought, now she has got the gift of healing. Maybe God granted her a gift of healing. That's okay. But then she forgot her responsibility as a housewife, as a family person. She should have taken care of her family. That she neglected. Now she is using the Bible and the Word of God not to serve people, but to boost her own ego. And this is the danger for all of us, including priests and those who are very active in the church. I may do many things. I may preach a good sermon. I may play a very good organ. I may be a good singer. I may be a volunteer in the church. I may give a big donation to the church. And many things. All outward things. What is my intention? That is important. If my intention is to give praise and worship to Jesus, then all these things are okay. But at times all these things are done to boost ourselves. Jesus doesn't become important. I become the important person. And that's the message of today's parable. The seed has to fall in a good soil. And who is the soil? We are the soil. Seed is the same. The soil makes the difference. According to the soil, the fruit varies, the quantity and quality. So today, we who heard this parable, let each one of us reflect ourselves. What type of soil am I? Am I a rocky soil? Am I a soil which is surrounded by thorns and bushes? Or am I a soil, a good soil? Let us ask God to change our lives and to become His true disciples. B20, page 72, humbly we come. Humbly we come before your face, O Lord. Take the gifts we offer you. Humbly we come before your face, O Lord. Grant us peace and salvation. Blessed are you, Lord God of all creation. Thanks to your goodness, here is bread. Bread which our hands have made and earth has given. It will become the bread of life. Pray, my brothers and sisters, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and good of all his holy church. May the sacrifice which we gladly present on the feast day of St. Thomas Aquinas be pleasing to you, O God, for taught by him
we too give ourselves entirely to you in praise through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit, Lift up your hearts. lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For in the saints who consecrated themselves to Christ for the sake of the kingdom of heaven, it is right to celebrate the wonders of your providence, by which you call human nature back to its original holiness, and bring it to experience on this earth the gifts you promise in the new world to come. And so, with all the angels, St. Thomas Aquinas and all saints, we praise you, as without end we acclaim, Holy, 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 Lord God of hosts. Heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks broke it and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and everlasting covenant, which will be poured out for you and for all, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. When we eat this bread and drink this cup, we proclaim your death, O Lord, until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Leo, our Pope, Philip Neri and Simeon, our bishops, clergy, religious, and all your people. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, Saint Joseph, her spouse, with the blessed apostles, Saint Thomas Aquinas, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. To become good soil,
we needs God's grace and help. And to obtain this grace, let us address our Heavenly Father in the words of Jesus, our Savior. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from our pride, from our self-centeredness, from our ego, and every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the risen Lord be always with you. And with your spirit. Let's offer each other the sign of peace. Peace be with you. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Behold the Lamb of God. Behold him who takes away the sins of the world. Blessed are we who have been called to the supper of the Lamb. Lord, I am not Worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. May the body and blood of our Lord Jesus Christ bring us to life everlasting. Amen. D 115, page 152. D 115. Lord, make me like you. Lord, make me like you. Please make me like you. You are
Kindly close your eyes. Dear Jesus, you have come in our hearts in the form of consecrated bread. We thank you, we praise you. Today you spoke to us through the parable of the sower and the seed. Your word is the good seed. We are the soil. Help us to become the good seed so that we may produce quality and quantity of good fruit. Behold, a faithful and prudent steward to give them their allowance of food at the proper time. Let us pray. Through Christ, the teacher, O Lord, instruct those you feed with Christ, the living bread, that on the feast day of St. Thomas Aquinas, they may learn your truth and express it in works of charity through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you, the Father and the Son and the Holy Spirit come down upon you and remain with you forever and ever. Amen. Let us go in peace to become the good soil. Thanks be to God. Prayer to Saint Francis Xavier. O devoted servant of God, Saint Francis Xavier, your heart was burning with love for Jesus. Impelled by this love, you went from country to country and spent yourself unto death, proclaiming the name of Jesus and the good news of salvation. That is why the Father filled you with glory in heaven and preserved your body from corruption here on earth. Filled with joy for these unique gifts, we join you in praising the Father. And now we ask your intercession for ourselves. Pray for your intentions. We ask you to obtain for us the fulfillment of these desires, if they are pleasing to the Father, and for everything together with you, we praise the Father through Jesus in the Spirit. Amen. Good morning and have a cheerful day. G7, page 192. Mother of God, live with your Son. Pray for us sinners, Mary most pure. May God pour cleansing streams over us, washing our souls from every stain. Mother of God, lead with your Son. Pray for
31 सक्रमेंतांत रावलेल्या मनशा सोयमान आयलोल्या देवाच्या पुता मनशा सोयमान आयलोल्या देवाच्या पुता सोय आमकां तुज्या जेवणा मेजान जावच्याक आमी कोरी देवाची भुरगीं सोय आमकां तुज्या जेवणा मेजान जावच्याक आमी कोरी देवाची भुरगीं. मोगळा जेजू आर्गां दिनवास मोहिमा वाखाणणी पोरणी पाट तुका केदें व्हडलें बाग ही आमकां सदां तूं आमच्या काळजांत येवन तुजे गोठायेन तूं आमकां बोधताय तुज्या जिवितांत तूं आमकां अदीक आनी अदीक थिरायताय आनी आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक तुज्या जिविता सारकें करून घेताय. आमी तुका वाखाणटा कित्याक तुजे कृपेच्या आदारान हें सगळें आमचें सगळें घडटा आनी आमी आतां तुका आमचें सगळेंच जिवीत समोर पिता. दोळे धांप्या भितरल्यान आमी साश्टांगी पडून जेजूच्या पांयाचेर आमची तकली लावन ताका आमचें सगळें जिवीत समोर पळया. प्रत्येक सुस्कारांत आमी ताका भितर घेता आनी सुस्कार भायर सोडून आमी ताचें सगळें रावता. आमी आमचें जिवीत रिकामें करून ताचेर तें दवरून ताचें जिवीत आमी दुसऱ्या सुस्कारान पत्करता स्विकारता ताका आमंत्रण दिता. आनी हें आतां मागणें आनी ताचो मनोभव ज्या मागण्याचो आसा तो आमी जेजूक ओपून दिवया. गे दोनिया म्हजी सत्या म्हजी खुशी म्हजें गिन्यान म्हजें काळीज सगळें म्हजें दितलें तुवें तें म्हाका दिलां तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें तुजे खुशे पोरमोणे तांचो वापर कर म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. दोळे उक्ते करून जेजूचेर आमी आमचे दोळे थिरावया. हांव आसां तो आसां हे परी मोइजेसाक ताणें तो कोण पळय तें सांगलें तो सदांच आसा. आमी ताच्या आसण्यांत भाग घेता कित्याक ताचे सोबे आमी जियेता भोंवता आनी आसा. प्रत्येक सुस्कारांत तो आमचे सोबे रिगून रावता आनी आमी सुस्कार भायर सोडटना ताचे सोबे रिगून रावता. हे परी ताच्या आसण्यांत आमी भाग घेवन आमचें जिवीत सादता. जेजू जावन आसा आमचें जिवीत ताचे सारकी आमी अदीक जावच्याक ताच्या मिस्तेरांचेर आमी नियाळटा. सायबीण मायन जशे भाशेन तो मनोभव पत्करून जियेली तेच भाशेन आमी हांव चाकोर जावं म्हजे सगळे तुज्या उतरा पोरमणे
आयज देवाचें उतर आमच्या काळजांनी न्हयच पडोन पूण किल्लोन फळां दिवंक जाय. तर आमची जमीन आमी अदीकान अदीक बरी करच्याक ताका आमी आमचें जिवीत समोर पडलें आसा. आतां ताची किरणां आमचे भितर शिरोन आमकां ती नितळखाय निर्मळखाय निर्मळ जावं. जेजू सारकी तो आमचे भितर जियेता ताका एकवटोन आमचें जिवीत सारूंक हो वेळ आतां आमी ताचेच बरोबर सादतना आमीच न्हय पूण आमच्या घरच्यां पासत, आमच्या शेजाऱ्या सामाऱ्यां पासत, आमच्या फिरगोजकारां पासत, आमच्या ह्या राष्ट्रा आनी देशा पासत आनी सगळ्या संवसारांत पडलेलें आसा त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणी पासत मागया. तांकांय जेजूच्या एकवटान आमी दवरया, कित्याक आमी जेन्ना जेजूक एकवटोन जियेता तेन्ना तांकांय हे भाग मेळटा. हो गूट बोरवाशाचो आमी जियेता आनी तांकांय ताच्या प्रिती मोगान जिवंक आमी ताका जेजू सोबे एकवटायता. सगळीं आमची बाकीची जाणें आमकां विनंती केल्ली आसा मागण्याची तांकांय आमी आमच्या मागण्यान दवरया. जी कोण ओड्डूफूट जातात, तरेतरेचीं दुयेंसां तांकां जाल्लीं आसात, कुडीची, मनाची, आत्म्याची, संबंदाची. देवान तांकां निवारची, ताच्या एकवटान तांकां दवरून पिकोवणी दिवची आनी तांचें जिवीत परतून सुफळ करचें ह्या हेतून आतां आमी तांकां दवरून मागया. सोत मानता देवा, सोत पदवेर बापा, स्वर्गांत आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्यावरवीं गोरवां सांबाळलो, आंकवार मरेंतान जल्मलो, पोंच पिलातांत आनी कोस नासले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोत पदवेदार देवा बापाच्या उजवाक बसला, तो तांय जिवे आनी मेल्ल्यांची मुसरी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र कातोलीक पवित्र सुवे, भक्तांचो एककार, पातकांचे मोक्षणे, कुडीचें अर्पण, ससनाचे जिवीत. आमेन. बावार्थ, बोरवासो, प्रिती मोग ह्या गुणांनी आमी वाडच्याक सायबीण माय कडेन, भाग्यवंत फ्रांसीस शाव्यार कडेन, सांत इनासा कडेन, सांत जुजेवाजा कडेन आनी सगळ्या सांता भक्तां कडेन मागया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां आदाळ्यांत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Noman Maria Kurpin Balile Service Pochatai Saustra Madan Sudan Sudochu Put Jesu. Bagayoti Maria Shemai, Apapia Tirinetico, Adanamcha Manachara. Noman Maria Kurpin Balile Service Pochatai Saustra Madan Sudan Sudochu Put Jesu. Bagayoti Maria Shemai, Apapia Tirinetico, Adanamcha Manachara. Noman Maria Kurpin Balile Service Pochatai Saustra Madan Sudan Sudochu Put Jesu. Bagayoti Maria Dewachi Mai, Apapia Tirinetico, Adanamcha Manachara. Bapa Kaniputa Kanipuitratmya. Adi Atani Soda Sodakalamin. Pan Sodosache Mister, Poilo Sodosache Mister. Anquar Marie Gabriel Dutawarvin Jesus Olmoचा असं म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नमान तुका देवाची चड उपुरबायेचे सर्वीस पोर तुजे सोबे आसा. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशेंच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां आदाळ्यांत पडोवंक दिनाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन मलले इसमें देव चेतायसा
ओसऱ्यामध्ये तू सदय आणि सदय जो पूज जेजू Bagi Maria देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले समे देव चेतायसा ओसऱ्यामध्ये तू सदय आणि सदय जो पूज जेजू Bagi Maria देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले समे देव चेतायसा ओसऱ्यामध्ये तू सदय आणि सदय जो पूज जेजू Bagi Maria देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले समे देव चेतायसा ओसऱ्यामध्ये तू सदय आणि सदय तुझो पूज जेजू Bagi Maria देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले समे देव चेतायसा ओसऱ्यामध्ये तू सदय आणि सदय तुझो पूज जेजू Bagi Maria देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले समे देव चेतायसा ओसऱ्यामध्ये तू सदय आणि सदय तुझो पूज जेजू Bagi Maria देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले समे देव चेतायसा ओसऱ्यामध्ये तू सदय आणि सदय तुझो पूज जेजू Bagi Maria देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले समे देव चेतायसा ओसऱ्यामध्ये तू सदय आणि सदय तुझो पूज जेजू Bagi Maria देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले समे देव चेतायसा ओसऱ्यामध्ये तू सदय आणि सदय तुझो पूज जेजू Bagi Maria देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले समे देव चेतायसा ओसऱ्यामध्ये तू सदय आणि सदय तुझो पूज जेजू Bagi Maria देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एगोड्यांतल्या उज्यांतली वर सर्गार सगळ्या आत्म्यांक वो करोस स्वर्गराज आसलेल्यांक. दुसरो सदोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारियेचें नोमान आयकूना फुडें तिचे कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, वस्तुऱ्या मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गा जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राय जायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन फुडें दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बलयले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. Bagi Maria देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. Bagi Maria देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. Bagi Maria देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. Bagi Maria देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. Bagi Maria देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा अस्तुरे मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. Bagi Maria देवाची माये आम्हा पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलयले सर्वेस्पो तुजे ताय आसा
अस्तुऱ्यामध्ये सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भगिनी मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोत तुझे ताय आसा अस्तुऱ्यामध्ये सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भगिनी मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोत तुझे ताय आसा अस्तुऱ्यामध्ये सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भगिनी मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बलले सर्वेस पोत तुझे ताय आसा अस्तुऱ्यामध्ये सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भगिनी मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकवटल्या उज्यांतले वर सगळ्या आत्म्यांक भोग करून स्वर्गार आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर बेल्या नोगरांत दुर्बलपणान जेजू जल्मता ल्यूक 2:7 आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुटलावन खावणेंत दवरलो. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पळोवन दिनाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर तुजें थंय आसा अस्तुऱ्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगिनी मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर तुजें थंय आसा अस्तुऱ्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगिनी मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर तुजें थंय आसा अस्तुऱ्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगिनी मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर तुजें थंय आसा अस्तुऱ्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगिनी मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर तुजें थंय आसा अस्तुऱ्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगिनी मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर तुजें थंय आसा अस्तुऱ्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगिनी मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर तुजें थंय आसा अस्तुऱ्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगिनी मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर तुजें थंय आसा अस्तुऱ्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगिनी मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर तुजें थंय आसा अस्तुऱ्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगिनी मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपेन बोलले सोरेस्पोर तुजें थंय आसा अस्तुऱ्या भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भगिनी मरी देवाची माये आपापल्या खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकवटल्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून स्वर्गार आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात ल्यूक 2:22 मोइजेसाची सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करपाचे दीस भरले तेन्ना योद्न समोरपूंक बाळका जेजूक जेरुसलेमाक व्हेलो. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस
आनी आमकां ताणेन फुडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सुदो तुझा पूज्य येसू बागेची मरी देवाचे माये पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मारिये कृपेन बोललेली सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सुदो तुझा पूज्य येसू भाग्यवान मारिये देवाचे माये पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मारिये कृपेन बोललेली सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सुदो तुझा पूज्य येसू बागेची मरी देवाचे माये पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मारिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सुदो तुझा पूज्य येसू बागेची मरी देवाचे माये पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मारिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सुदो तुझा पूज्य येसू बागेची मरी देवाचे माये पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मारिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सुदो तुझा पूज्य येसू बागेची मरी देवाचे माये पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मारिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सुदो तुझा पूज्य येसू बागेची मरी देवाचे माये पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मारिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सुदो तुझा पूज्य येसू बागेची मरी देवाचे माये पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मारिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सुदो तुझा पूज्य येसू बागेची मरी देवाचे माये पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मारिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सुदो तुझा पूज्य येसू बागेची मरी देवाचे माये पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मारिये कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सुदो तुझा पूज्य येसू बागेची मरी देवाचे माये पापियां खातीर नती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकुणांतल्या उच्चांतली वर सर्गार सगळ्या आत्म्याक गो करो स्वर्गारात असलेल्या पांचवो संतोषाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत रावता ल्यूक 2:40 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो शास्त्रा मदीं बसून तो तांचे आयकतालो आनी ताका विचार करीत आसलो आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजो राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मोरये कुर्पेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा उस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू बागेचे मरे देवाचे माये पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कुर्पेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा उस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू बागेचे मरे देवाचे माये पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कुर्पेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा उस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू बागेचे मरे देवाचे माये पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कुर्पेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा उस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू बागेचे मरे देवाचे माये पापियां खातीर नती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कुर्पेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा उस्तुऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू बागेचे मरे देवाचे माये पापियां खातीर नती कर
आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भगवान माये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भगिनीचे बरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भगिनीचे बरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भगिनीचे बरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे ताय आसा उस्तोऱ्यामध्ये तू सदव आणि सदव तुझो पूत जेजू. भगिनीचे बरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. ओ माझ्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां एकुणेंतल्या उच्चांतली वर सर्गात सगळ्या आत्म्यांक भोग गरज चड गरज आसलेल्यांक. 5 उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदीन जेजूचें स्नान. मातयो 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें ओवचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मा आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गावेलो एक ताळो असो गाजलो. ओ म्हजे अपुरबायेचो पूत ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें रायज आमकां येवंक. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इगराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्त्रिया मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरी देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्त्रिया मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरी देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्त्रिया मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरी देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्त्रिया मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरी देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्त्रिया मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरी देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्त्रिया मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरी देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्त्रिया मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरी देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्त्रिया मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरी देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलिले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा ओस्त्रिया मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भगिनी मरी देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोलिले
सर्वेस्पोर तुझे येता आसा ओ स्त्रिया मदें तूं सदव आणि सदव तुजो पूत येसू भाग्यवान मरे देवाचे माये पापया खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकवटांतल्या उज्यांतली व स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भुगो करत स्वर्गरस आसलेल्याक. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर काना गांवांत लोकना वस्त्रान जेजूची आप्पोर घोटणी जो हांव 2, 4 ते 6 जेजून तिका म्हणलें उस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां म्हजो वेळ आजून पावंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातरांची 6 दोणां आसलीं. दर्याकान 4 ते 6 कळशे जाताले. आमच्या बापा सोरींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडूं दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन बोलयले स्वामी देव येता आसा ओसऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये पापया खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलयले स्वामी देव येता आसा ओसऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये पापया खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलयले स्वामी देव येता आसा ओसऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये पापया खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलयले स्वामी देव येता आसा ओसऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये पापया खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलयले स्वामी देव येता आसा ओसऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये पापया खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलयले स्वामी देव येता आसा ओसऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये पापया खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलयले स्वामी देव येता आसा ओसऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये पापया खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलयले स्वामी देव येता आसा ओसऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये पापया खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलयले स्वामी देव येता आसा ओसऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये पापया खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलयले स्वामी देव येता आसा ओसऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये पापया खातीर नती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अनोद बापा पुता आनी स्प्रिंता सांता आदी आता सदा सदाकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकवटांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भोग करत स्वर्गरस आसलेल्यांक. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राज्याची पोरगोटणी मार्कू 1:14 ते 15. जुवामांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो. थंय तो देवाच्या राज्याचे शुभ वर्तमान अशें पोरगोटूंक लागलो. नेमलेलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडूं दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार.
नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू भगिनी मरे देवाचे माये पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापा पुता आणि पवित्र आत्म्या आणि आता सदा सदाकाल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमची पातका निवार आमकां एकोणतल्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर ल्यूक 9:29 आनी मागणें कोत्ता आसतना ताचे मुखामोळाचें रूप बदललें आनी ताची न्हेसवण लोकलोकीत धवी फूल जाली आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गात जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसवडो आयज आमकां दी आणि आनी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेन पडून दिवं नाका पूण वायटांनी आमकां निवार नमान मरे कृपेन बोलले सरेस पर तुजे टाय आसा दुसऱ्या मध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो आपूच जेजू भगिनीचे माये देवाचे माये आपल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सरेस पर तुजे टाय आसा दुसऱ्या मध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो आपूच जेजू भगिनीचे माये देवाचे माये आपल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सरेस पर तुजे टाय आसा दुसऱ्या मध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो आपूच जेजू भगिनीचे माये देवाचे माये आपल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सरेस पर तुजे टाय आसा दुसऱ्या मध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो आपूच जेजू भगिनीचे माये देवाचे माये आपल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सरेस पर तुजे टाय आसा दुसऱ्या मध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो आपूच जेजू भगिनीचे माये देवाचे माये आपल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सरेस पर तुजे टाय आसा दुसऱ्या मध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो आपूच जेजू भगिनीचे माये देवाचे माये आपल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सरेस पर तुजे टाय आसा दुसऱ्या मध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो आपूच जेजू भगिनीचे माये देवाचे माये आपल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले
सोरेस्पोर तुजे ठांय आसा इस्रो मध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो आपूच जेजू बागाची माय देवाचे माय आपल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुजे ठांय आसा इस्रो मध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो आपूच जेजू बागाची माय देवाचे माय आपल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलेले सोरेस्पोर तुजे ठांय आसा इस्रो मध्ये तू सोदो आनी सोदो तुजो आपूच जेजू बागाची माय देवाचे माय आपल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकण्यातल्या उच्चांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्याक भोग करून चड गरज आसलेल्याक. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापणी. ल्यूक 22:19-20. जेजून उडो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो, तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंजी आसा. म्हजो उगडास काडून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातूच ताणें पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रोगतान नवो करार. हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां नारीन पडूं दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे तूं कृपेन बोलेले सोरेस्पो तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. नमान मरे तूं कृपेन बोलेले सोरेस्पो तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. नमान मरे तूं कृपेन बोलेले सोरेस्पो तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. नमान मरे तूं कृपेन बोलेले सोरेस्पो तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. नमान मरे तूं कृपेन बोलेले सोरेस्पो तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. नमान मरे तूं कृपेन बोलेले सोरेस्पो तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. नमान मरे तूं कृपेन बोलेले सोरेस्पो तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. नमान मरे तूं कृपेन बोलेले सोरेस्पो तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. नमान मरे तूं कृपेन बोलेले सोरेस्पो तुज्या तांय आसा वस्तुऱ्यां भितर तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. मनोत बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकण्यातल्या उच्चांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्याक भोग करून चड गरज आसलेल्या. 5 दुखीचे मिस्तेर. पयलो दुखीचो मिस्तेर गेटसेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. ल्यूक 22:40-4-40-5. आनी सगळोच कळवळोन ओदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गळटोल्या रोगताच्या दाट थेंबेवरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्या सुशी उठून या जाल्यार ते खंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमचे बापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं,
तुझे रायज आमकां येवंक तुजे खुशी स्वर्गा जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा ऑस्ट्रेमध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू Bagete mare devache maye, apapya kate netikor, atani amcha manacha vidaramen. नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा ऑस्ट्रेमध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू Bagete mare devache maye, apapya kate netikor, atani amcha manacha vidaramen. नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा ऑस्ट्रेमध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू Bagete mare devache maye, apapya kate netikor, atani amcha manacha vidaramen. नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा ऑस्ट्रेमध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू Bagete mare devache maye, apapya kate netikor, atani amcha manacha vidaramen. नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा ऑस्ट्रेमध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू Bagete mare devache maye, apapya kate netikor, atani amcha manacha vidaramen. नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा ऑस्ट्रेमध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू Bagete mare devache maye, apapya kate netikor, atani amcha manacha vidaramen. नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा ऑस्ट्रेमध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू Bagete mare devache maye, apapya kate netikor, atani amcha manacha vidaramen. नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा ऑस्ट्रेमध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू Bagete mare devache maye, apapya kate netikor, atani amcha manacha vidaramen. नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा ऑस्ट्रेमध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू Bagete mare devache maye, apapya kate netikor, atani amcha manacha vidaramen. नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे ठांय आसा ऑस्ट्रेमध्ये तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू Bagete mare devache maye, apapya kate netikor, atani amcha manacha vidaramen. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक Adi आता आणि सदा सदाकाल आमेन. ओ माझ्या मोगाच्या जेजू, बुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां एकोणितल्या उज्यांतली, वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक, भोव करून स्वर्गराज आसलेल्यांक. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मस्कोऱ्यो कोत्तात जो हांव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताची जेरबोण मारूंक लायले आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी खोशी सगळ जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन बोलले सोरेस्पोर तुजें ठांय आसा ओस्तेरा भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू बागेते मरे देवाची माये आपापल्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मोरये कृपेन बोलले सोरेस्पोर तुजें ठांय आसा ओस्तेरा भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू Bagete mare devache maye, apapya kate netikor, atani amcha manacha vidaramen. नमान मोरये कृपेन बोलले सोरेस्पोर तुजें ठांय आसा ओस्तेरा भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू Bagete mare devache maye, apapya kate netikor, atani amcha manacha vidaramen. नमान मोरये कृपेन बोलले सोरेस्पोर तुजें ठांय आसा ओस्तेरा भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू भाग्यवान Bagete माये mare devache maye, apapya kate netikor, atani amcha manacha vidaramen. नमान मोरये कृपेन बोलले सोरेस्पोर तुजें ठांय आसा ओस्तेरा भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू Bagete mare devache maye, apapya kate netikor, atani amcha manacha vidaramen. नमान मोरये कृपेन बोलले सोरेस्पोर तुजें ठांय आसा ओस्तेरा भितर तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू Bagete mare devache maye, apapya kate netikor, atani amcha manacha vidaramen. नमान मोरये कृपेन बोलले सोरेस्पोर तुजें ठांय आसा
ओस्त्रा भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवान मारी देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान वरे कृपे मुलेले सोरेस्पोर तुजे थांय आसा ओस्त्रा भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवान मारे देवाचे माये पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपे मुलेले सोरेस्पोर तुजे थांय आसा ओस्त्रा भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवान मारे देवाचे माये पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मोरे कृपे मुलेले सोरेस्पोर तुजे थांय आसा ओस्त्रा भितर तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मरी देवाचे माये पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदाकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकुणांतल्या उच्चांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. तिसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट घालतात. मात्यो 27:28 ते 29. आमच्या बापा तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राज निवासांत व्हेलो. ताचे भोंवती सगळी पोलतूण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो. ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवाचे राजा नोमान तुका. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो इग्राय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नोमान मरे कृपेन बोलले इसमें देव जेताय सा ओस्त्र्या मध्ये तू सदोय आनी सदोय जो पूत जेजू. भाग्यवती मरी देवाची माये पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले इसमें देव जेताय सा ओस्त्र्या मध्ये तू सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरी देवाची माये पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले इसमें देव जेताय सा ओस्त्र्या मध्ये तू सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरी देवाची माये पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले इसमें देव जेताय सा ओस्त्र्या मध्ये तू सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरी देवाची माये पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले इसमें देव जेताय सा ओस्त्र्या मध्ये तू सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरी देवाची माये पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले इसमें देव जेताय सा ओस्त्र्या मध्ये तू सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरी देवाची माये पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले इसमें देव जेताय सा ओस्त्र्या मध्ये तू सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरी देवाची माये पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले इसमें देव जेताय सा ओस्त्र्या मध्ये तू सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरी देवाची माये पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले इसमें देव जेताय सा ओस्त्र्या मध्ये तू सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरी देवाची माये पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नोमान मरे कृपेन बोलले इसमें देव जेताय सा ओस्त्र्या मध्ये तू सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरी देवाची माये पाप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकुणांतल्या उच्चांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक. चौथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 17:19 आनी ताणें आपलो खुरीस व्हांवून कोट्ट्याच्या मुळ्ळेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो.
ह्या जाग्याचें नांव आरमायक भाशेन गोल्गोथा. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आनी आमचे आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरले स्वर्गस्पद चेताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. बागेचे मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले स्वर्गस्पद चेताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. बागेचे मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले स्वर्गस्पद चेताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. बागेचे मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले स्वर्गस्पद चेताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. बागेचे मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले स्वर्गस्पद चेताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. बागेचे मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले स्वर्गस्पद चेताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. बागेचे मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले स्वर्गस्पद चेताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. बागेचे मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले स्वर्गस्पद चेताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. बागेचे मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले स्वर्गस्पद चेताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. बागेचे मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरले स्वर्गस्पद चेताय आसा, वस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. बागेचे मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक ओ करून चड गरज आसलेल्या. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजू खुर्सार मोत्ता. ल्यूक 23:40 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो, अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पद तुजे ताय आसा, अस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. बागेचे मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पद तुजे ताय आसा, अस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. बागेचे मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पद तुजे ताय आसा, अस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. बागेचे मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पद तुजे ताय आसा, अस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. बागेचे मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पद तुजे ताय आसा, अस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. बागेचे मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर नती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पद तुजे ताय आसा,
अस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये पापियांसाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोत तुझे ताय आसा अस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भगवंती देवाची माये पापियांसाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोत तुझे ताय आसा अस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भगवंती मरिये देवाची माये पापियांसाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोत तुझे ताय आसा अस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये पापियांसाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस पोत तुझे ताय आसा अस्तुऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये पापियांसाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकवटांतल्या उज्यांतली वर सर्गार सगळ्या आत्म्याक भोग करून चडगोरोत आसलेल्यांक. 5 ओर्काचे मिस्तेर. पयलो ओर्काचो मिस्तेर आपल्या मरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कूस 16:6. पूण ताणें म्हणलें भियो नाकात. खुर्सार मारलेले नाजरतकार जेजूक तुमी सोदतात. देवान ताका पुनः जिवन केलो. तो हांगा ना. ताका दवरलेली ती स्वात पळयात. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भगवंती मरिये देवाची माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये पापियांसाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भगवंती मरिये देवाची माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भगवंती मरिये देवाची माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भगवंती मरिये देवाची माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भगवंती मरिये देवाची माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मारिये कृपेन बोललेले सर्वेस पोर तुझे ताय आसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझा पूज जेजू भगवंती मरिये देवाची माये पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आता आणि सदा सदाकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकवटांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्याक भोग करून चडगोरोत आसलेल्यांक. दुसरो ओर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिश्यांक दिसती पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कूस 16:19. आनी सोमयान जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतूच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो. थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला.
आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो इगराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू देवाची माये आपापल्या खातीर नेती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू देवाची माये आपापल्या खातीर नेती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा उस्तऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू देवाची माये आपापल्या खातीर नेती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तूं सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू देवाची माये आपापल्या खातीर नेती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तू सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू देवाची माये आपापल्या खातीर नेती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तू सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू देवाची माये आपापल्या खातीर नेती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तू सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू देवाची माये आपापल्या खातीर नेती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तू सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू देवाची माये आपापल्या खातीर नेती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तू सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू देवाची माये आपापल्या खातीर नेती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मोरये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजें ताय आसा उस्तोऱ्या मदें तू सदव आनी सदव तुजो पूत जेजू देवाची माये आपापल्या खातीर नेती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापा पुता आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकूणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांक तिसरो अर्काचो मिस्तेर जेजून बसायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयली पवित्र सभेचेर देंवता दोन दुतांचो इतिहास 2:2 अवचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो ह्या आवाजान तें आसलें तें आख्खें घर भरलें आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायनेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्तुऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू देवाची माये आपापल्या खातीर नेती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्तुऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू देवाची माये आपापल्या खातीर नेती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्तुऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू देवाची माये आपापल्या खातीर नेती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्तुऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू देवाची माये आपापल्या खातीर नेती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोललेले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा वस्तुऱ्या मध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू देवाची माये आपापल्या खातीर नेती कर
आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. भगवान मारे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वे स्पोर तुझे ताय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज जेजू. मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकोणितल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक गो करून चड गरज आसलेल्यांक. चवथो ओर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्मा सयत स्वर्गार वता. जुडीत 13:18 म्हजे दुये संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर बोवडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाकाय वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेंत बोलले सुरवे स्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरवे स्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरवे स्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरवे स्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरवे स्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरवे स्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरवे स्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरवे स्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरवे स्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरवे स्पो तुझे ताय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदोव आनी सदोव तुजो पूत जेजू. भगवती मरे देवाचे माये आपापल्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदा सदाकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां एकोणितल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक गो करून चड गरज आसलेल्यांक. पांचवो ओर्काचो मिस्तेर मारयेक देव स्वर्गा आनी संवसाराची राणी कोत्ता. प्रकाशनी 12:1 तेन्ना वयर स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिसती पडली. सुर्याच्या पोटजुळान न्हेसलेली एक बायल पांयां तोडा आसलो चंद्रिमांच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट.
आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भगवती देवाची माये आमकां खातीर निको आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भगवती देवाची माये आम्हा पापल्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भगवती देवाची माये आम्हा पापल्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भगवती देवाची माये आम्हा पापल्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भगवती देवाची माये आम्हा पापल्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भगवती देवाची माये आम्हा पापल्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भगवती देवाची माये आमकां पापल्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भगवती देवाची माये आम्हा पापल्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भगवती देवाची माये आमकां पापल्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरचे ठाय आसा ओस्त्र्यामध्ये सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू भगवती देवाची माये आमकां पापल्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां सदां सदांकाळ आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पडलेल्या उच्चांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्याक भोग करून स्वर्गराज असलेल्या ओगळेपणांत हो वेळ जेजूच्या सांगाता भितरल्यान सारया नमान राणये काकुची माये तुमचे आमचे जिवीत अमृत आनी बरो आसो आमी पोटेशा एवेची बाळकां तुका उलो मागता ह्या दुखाच्या कोणान सुस्का सोडून रुदान करून माये तुका पुराता आमचे दासरांनी तुजी काकुची नदर घाल तूं कोणवाले आनी मोगान लोक आंकवार मरे ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भगवती देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्या मागुया देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां ससऱ्याच्या सुखाचो मुकुट जोडलो भगवती आंकवार मरेचे भोव पवित्र रुजाचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणें तातूंत आटपलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायलेले आसा ते आमकां मेळोची कोर म्हूण मागता हांव त्याच आमच्या सोम्या येशू क्रिस्ता वरवीं आमेन उगडास कोर ए बोकनवाळी आंकवार मारये केन्नाच आयकूंक ना कोणूय येतल्या तुज्या गोपांत मागतल्यांक तुजी मदत आनी सोदतल्यांक तुजो आदार तुवें आलासरो दिनासतना उरलो म्हणून पातयेवन ह्या बोरमाश्याक हांव येता तुजे वेंगेंत हे आंकवारी म्हजे माये हांव येता तुजे सुरशीं तुजे मुखार उबो जाता हांव पातकी आनी दुखी वत
हे देवाचे पुताचे माये बेपरवा करू नका म्हज्या मागण्यांची पूण दयेन आयकून घे म्हजे मागणे आनी सुफळ तें कोर आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्वराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानपणी साकून निगचेर ताणें दीश घाली. होय आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सर्व बलिश्ट पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावल्यांची तो शक्ती दाखयता. काळजांत गोड दवरलेल्यांक दुस्पटा येता. पदवेतरांक तो सतरां वयली शेवटीता. इणोळख्यांक खून सुबागता. मुखेल्यांक तो बरे बरे देणेनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. अब्राहामान ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आपल्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपल्या काकुलीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. संस्काराकितल्या वोडत्या सत्संगीत नोमान करता. सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवा नवो दोत्ता. सोयपाचे विशय आमचे घुसपटा कुटा मुखार तिवाळो आमचो भावान सोय व्हरते विशय दिला. प्रितीच्या बापाक आमच्या सोय दिवन पुताक ताच्या मरगटून काळजांत तोंडान वंदुर्या म्हाका दिवया. उपसल्या तांची मुलो मोगाच्या पवित्र आत्म्यान संस्कार खातीर बोलान मान दिवया. सोर्गीचो उणो दिलोय सगल्या स्वादाचो उंडो तो. मागुया देवा एका ओजापाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कश्ट मरणाचो उगडास घडोवन दवरला. तो तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूं आनी ह्या वरवीं तामोणाची सोडवणीचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तुमचो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा.